MLA Sankalp Amondkar has pledged to secure new flights for Daboli Airport despite the recent diversion of many charter flights to Mopa Airport. He assured 100% Daboli Airport will get new flights, emphasizing his commitment to safeguarding the interest of local taxi operators and ensure the airport remains operational. Amondkar vowed to protect the local economy and maintain the airport's significance. जे आमचे दाबोलीचो एअरपोर्ट आसा आनी ते एअरपोर्टाचेर जी चार्टर्ड फ्लायट आसा पळय ती खुबशी डायवर्ट जावपाक लागलेली आसा आनी ताजो विशय हांवें 0 आवर्सार मेन्शन केल्लो आनी हो जेन्युइन इश्यू आसा आनी आमचे लोकल जे टॅक्सीवाले आसा जे मॅक्सिमम म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आसा आनी ते येवन आमकां कमीत 3-4दां मेळ्ळे आनी ह्या विशयाचेर आमचे कडेन चर्चा केल्लेली आसा कितें बाबा अशी जर फ्लायट्स जर कमी जाली जाल्यार आमकां फुडें आमचें लायव्हलीहूड आमकां खंय तरी त्रास जातलो. सो तेंचें म्हणणें सारकें आसा की फ्लायट्स कमी जाल्ल्या कारणान तांकां बिजनस जे पयलीं ते 3 ट्रिपी मारताले आतां तांकां एक ट्रीप सुद्दां भाडें मेळना. जे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले भाव जे आमचे मुर्मुगांव तालुकाचे आसा सो तेजे लागून आमी हो प्रश्न मांडलेलो आसा आनी हो सिरियस इश्यू आसा जेका आमकां दिसता गव्हर्मेंटान दखल घेवपाची. आयज आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा CMन कितें बाबा दाबोली एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावपाना म्हणून मान्य करता. बट फ्लायट्स थंयसर जर कमी जावपाक लागली बिजनसूच ना जालो जाल्यार तो एअरपोर्टांनी उरोवन कितें फायदो आसा. सो तो एअरपोर्ट उरता तेजे भितर थंयसर बिजनसूय उरोवंक जाय आनी म्हाका खंय तरी आमच्या मुखेलमंत्रीचेर टोटल विश्वास आसा, आमच्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास आसा. हेजेर लक्ष घालतल्यान म्हाका दिसता न्यू फ्लायट्सचो प्लॅन आसा तो आमच्या दाबोली एअरपोर्ट हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा. म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन हें घडोवन येता. आसा ती फ्लायटी शिफ्ट जाता आनी नवी कशी हाडटले तुमी? आतां आसा ती फ्लायटी आमची चार्टर्ड फ्लायट थोडी शिफ्ट जाल्लेली आसा. सो हेज्या लागून आतां ती परत हाडपाची या न्यू फ्लायट्स हाडपाचे जे विचार चललेलो आसा आनी 100% हांव तुमकां एश्युरन्स दिता कित्याक म्हाका आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आमच्या मुखेलमंत्रीचेर विश्वास आसा की हेजे भितर बेगीनच्या बेगीन जातली. इवन चार्टर्ड फ्लायट्स येयना जाल्यार आमकां दुसरी फ्लायट सुद्दां येयली जाल्यार ही भितर सगळ्यांक चड फायदो आमकां जावपाचो आसा आनी आमचो स्थानीक लोकांचो जो धंदो आसा तो प्रोटेक्ट करपाचो म्हाजो एकूच एकूच कमेंट म्हणटा चार्टर फ्लायट म्हणटा तुमचो मंत्रीनूच सांगलेलें जे लोक कशें मोबिनान एका टायमार म्हटलेलें की आनी फ्लायटी वयच्यो ना. मोविनूय आमच्या मुर्मुगांव तालुक्याचो आमचो मंत्री आसा. सो तेकाय खबर आसा लोकांचें दूख कितें आसा तें आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा म्हाज्या बरोबर आमचे कलीग फ्रेंड आसा आमचो मंत्री मोविन गुदिन्याच्या लिडरशिपाच्या अंडर. तसोच आमचो दाजी जो वास्कोचो आमदार आसा आनी कुठ्ठाळेचो आमदार जो इंडिपेंडंट आतुनवाज आसा हांकां सगळे जाण मेळोन आमी हो प्रयत्न आसतलो की बाबा हांगली फ्लायट्स आनी हे फुडें कमी जावची न्हू बट न्यू फ्लायट्स हांगा येवची म्हणून आनी हे एश्युरन्स आमकां दिल्लेले आसा आनी 100% जातले. तूं हेजे भितर मातसो दुबाव ना आनी हेच जे आसा ते आमच्या मुर्मुगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक सांगपाक सोदता